करतो आमच्या धर्म्याचो तुझो सांगात आशेता तुझी कृपा लालेता तुझो सांगात आशेता तुझी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगतात तुका आमी अत्रेता आराधा आराधा सोदी sacramenta भक्ती मोडा कलच्या कर्ज समाधानेसो प्रकाश मागोसो संसारासो बुसवाडतो काळो कावडावसो समाधानेसो प्रकाश मागोसो तुका मेळो काशेता आत्मीक सकत लालेता सामोगों शांति आमी अत्रेता आराधा आराधा सोदी sacramenta भक्ती मोडा कलत्या कर्ज करतो तुका नामा त्या समय जेजूक नामान करूंक ताका आराधन करूंक ताचे संगत थोड्यो वेळ घडी आमी करसूंक हांगा आसाव मगेच्या भावन आनी भयणीनो ह्या वेळार आमचे तकली बगोवन देवाक आराधन करया आमच्या मुखार आसता उण्या रुपये आसता तो महान जेजू त्या जेजूक संपाद्री पियोन वर्त्या तरान मान केल्लो पाद्री पियो ताका वळखून घेतालो मात्र न्ही पाद्री पियो ताका वर्त्या मोगान आरयतालो म्हणयात कित्याक पाद्री पियोक जायतो लागशिल्लो जावन आसलो जेजू आनी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत पाद्री पियो जेजू सांगता उलयतालो जेजू सांगता तो चड आनी चड वेळ करसितालो कित्याक ध्यानान मागण्यान त्याच वर ते मिस्तेकपण ताणें आपणायलें जावन आसा आनी अशें जाल्यार पाद्री पियो सांगता आज आमी एक जावन ताच्या 9 दिसाच्या 9व्यानाचो पयलो दीस आज आमी समरपता आसतना मगेच्या भावना आनी भयणीनो आमचे तकले बगोवया जेजूक आराधन करुया नमान करुया वंदिया आनी ताच्या मुखार सरपडया नमस्कार करुया नमस्कार करुया नमस्कार करुया दुनिया सर्ग संसारचो धनी तो आमचो रायतो आमकां जाय जात आसतना सगळ्या हरयेक आमच्या जिविताक सांबाळचो राखणदार आनी सोडवणदार तो आमी उबी रावया मोगाचे न्हू ह्या सुम्या जेजू सांगता आसतना केदें वर्तें भाग आमचें ह्या सुम्या जेजू सांगता ताका वाळणोक ताका आराधन करूंक ताचे सांगता हो वेळ करचोंक आमकां मेळिल्लो वेळ तुवें दिल्ल्या खातीर सुम्या जेजू काळजाच्या गुणायेतून तुका आर्गां दिता असले वर्तें भाग संपाद्री पियोच्या वर्त्या मानान आमी तुका लागीं सरल्या संपाद्री पियोक तुवें महान सांतकान रसलोय जावन आसा ताच्या जिवितांत जायते बरेपण ताणें बगता आसतना तुज्या वर्त्या गायांनी 50 वर्सां ताणें ते गाय ताच्या कुडीर वोवंक तुवें ताका पाव केल्ले आसता ताच्या त्या गायाद्वारी
आनी ताच्या शांतीपणाद्वारे जायत्या जाणांक तुवें बरें केल्लें जावन आसा. तांची पिडा गूण जाल्ली जावन आसा आनी चड मापान ह्या सांताक मागल्ली आजुनूय जायतीं जाणां पिडेस्तांक गूण जावन आसात. ह्या सांता लागीं तुवें ह्या तेश्ट तरान कृपा बरयल्ली जावन आसा. ह्या संताच्या जिवितान आमी जियेत आसतना संपियो आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक अर्घा देवया. संपियो आमकां जेजून वर्त्या मापान ताचेर वर्ते आशिर्वाद वतन हो सांत आमकां पावो केल्ल्या खातीर आनी प्रत्येक तरान ह्या सणाना प्रायरच्या ह्या कपेलांत प्रसंगला कपेलांत असलें एक देवास्पण आमकां ताणें दिल्ल्या खातीर ताची स्तुती करुया. सांगता आमी देवाक अर्घा दिवन देवाक वंदून देवाची स्तुती गायन आतां आमी करता आसतना सोम्या जेजून केली सर बरेंपण आमी वाखाणया आनी जेजू मुखार एक जावन घालया. 553. ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. वय सुम्याच्या जाग्यार व्हरतो संतोष, सुम्याचो जागो हो अमृत, सुम्याचो जागो आमकां सर्वांक दैवीक अनुभव भोगूंक जायते बरेंपण कर दिता. सुम्याच्या नांवान सुम्याच्या मोगान व्हरत्या तरान हाची घडी देवान दिल्या खातीर तुका आर्गां सुम्या, तुका वंदन सुम्या. तुवें आमकां हांगा सांगत हाडिल्ल्याक आमी आभारी जावन आसा. आमच्या काळजा मनांत हांव संतोषान उडकी मारून आमी गायता तुका. ಯೇಸುನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಯೇಸುನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ. ಯೇಸುನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಯೇಸುನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu, Jesu, Jesu. हा वेळा तुझ्या वरती आशीर्वादांच्या वत सभ्या हे बरके वरत्या मापान पात्र मान करू का आमच्या सगळ्यात आसात. पात्र वरते महान काम ताचे कार्य आम्ही वाकाणत सम्या, ताचे वरते भक्तेपण आम्ही वाकाणो हांगा आयल्या सम्या. आयच्या तिचा हांगा हाडिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या वरते आम्हाला रक्त धुवन काढ. तुझ्या आम्हाला रगताच्या देवही सम्या शिमदाई सम्या हर एक कुशेत पवित्र आत्म्याची जगत चड आनी चड मापाल्या भुरग्यां ते वाडोवन सम्या. तुवें आमकां दिल्या वरते दायज जावन आसा संपाद्र बियो हो महान संत
मिस्टेक आमच्यामध्ये असताना हे करिस्ताचो मोगी जावन आसलो तो आज सादी बळी छिणी जिवंक आणि बाबाच्या मोळाच्या जीवनात आम्ही हेरांक पाठिंबा दिवच्याक आमकां आपण दिलो सांज जावन आसा तस संपाद्र बियो सदाच्या मोगान आमी हांगा आयल्या सम्या आमच्या तुझे दाळचे दिश्ट घाल मोळचे दिश्ट घाल तोपले आमी खालते आमी बोळी आमी तुझे सांगात आसा मोगाच्या जेसो आमचे सगळे बरेपण तो पळयताय आमच्या देशाच्या वायटी तो पळयताय वायट पयस सरण बऱ्या जिवितान आमी मुखार सरक जाय जाल्यार सर करपा आमकां दीस सम्या हालेलुया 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 तो जेजू आमच्या मदगात तो जेजू सांगता आमची वर्थे सगळी बगणां आज आमी उसारता आसतना हळटार आमी बसून जेजूक पळोवया आमी बसचीं आनी जेजू सांगता मेळिल्लो वर्तो अवकाश आमी घेवया थोडो वेळ ताणें आमकां दिला मोगळा जेजू जायते जाणांक तुवें दिल्लो वेळ तुज्या त्या आजारपणान ताणें करसिल्लो जावन आसा जेजू सांगता आसली मोरी आनी मार्ता आनी लाजरी थंय सांगता आसलो मरण पावच्या पयलें पुनर्जीवन जालो उपरांत सांगता तो जेजू सांगता आसलो आनी ह्या वेळा जेजून मरयेक म्हणलें उतरां आमी न्ही हाडया मरये तुवें जाल्यार भोव अपुरबायेची विंसवणी केल्या आनी हें तुका भोव गरजेचें जावन आसा जेजूच्या पांया म्हळ्या बसली मोरी जेजून सांगलें सगळें आयकताली आनी ह्या वेळा जेजू तिचे कडेन उलयत आसतना मोरयेच्या काळजांत जाल्लो तो अनुभव ती साकोन आसली त्या देखून तिच्या भयणी मार्तान कितें सांगल्यार ती म्हाका कुमो करूंक येना म्हळ्यार मोरी कांयच गडबड नासतना जेजू लागीं आसली आनी ह्या वेळार जेजू मार्ताक म्हणटा जें कितें तूं करनासाय ताची चड गरज जाता दिसना मोरयेन जाल्यार बरो वांटो विंचला म्हगे भावन आनी भयणीनो आमी आमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण आपणावंक पळयता जायतें बरेंपण आमकां मेळटा आसतना त्या बरेपणांत आमी सदांच वांटेली जाता आनी तें भागीदारपण आमकां जेजून दिल्लें जावन आसा ह्या वेळाचो पयलो दीस नव्यान आसो पाद्र पियोनो आमचेर वतिल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर बेसांवा खातीर आमी आर्गां दिवंक आसा हर एका वर्सा ही परब आमी आचरण करता आसतना देव आमकां त्या पाद्र पियो मारिपात कितलेशीं अजापां करता कितलेशें बरेंपण करता ह्या पाद्र पियोच्या परबेक आयतीं जावंक ताणें आमकां आपयल्लें आसता आज आमकां मेळिल्लो अवकाश आमी जेजूक समर्पीत करूंक उपयोग करुया तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजो सडवंदार तुंच म्हजो सांबाळणार तुंच म्हजो देव सगळें म्हज्या काळजांत सोम्या सगळें म्हज्या जिवितांत जेजो तुजे सांगाता रावंक म्हाका चड खुशी चड आनी चड मापान हांव तुका लागीं सरता आसतना तुजो मोग साकोंक तूं म्हाका शिकयताय चड आनी चड मापान तुज्या लागीं येता आसतना तूं म्हाका म्हणटाय हांव आसा तुजें सांगता जायते फुडें तुवें म्हाका म्हणलें आसा भियेनाका हांव आसतना तुवें भियोवची गरज ना आनी असलें बरेंपण ताणें आमकां दिल्लें आसता आयच्या दिसा हांगा जमल्लीं आमी तुजीं भुरगीं जेजो ही तुजीं भुरगीं भोव मोगांत आयल्यात तांचो वेळ करसूंक तुज्या सांगता आयल्यात तांचो वेळ प्रत्येक तरान तुका दोवंती आयल्यात जायते जाण तुका पळोवंक येताले जायते जाण तुजे कडेन मागताले आनी जायते जाण आमकां बरें जावंक जाय म्हणून थंय तुजे कडेन बोब मारता आसतना विचारता आसतना तांकां तुवें बरें केल्लें आसता तांच्या जिवनांत तूं पावुल्लो आसाय ताच्या जिवनांत जायते आग्रते तुवें केल्ले आसता ताच्या जिवनांत तांकां बरी सकत दिल्ली आसा कितलेशे पिडेस्त तुजे लागीं आयिल्ले
आज त्याच वर त्या संपादपेच्या मानाने जायती जाण आमी आयला गायला जावंक परत सम्या एका एका रितीन आमचे थंय गाय आसा ते जावंक परत आमचे शारिरीक गाय जावंक परत आमचे आंतरीक गाय जावंक परत आमच्या मोतींतले गाय आमकां विसरोंक जायना ते आमी काणकोणांक आयले हांव हांगा तुज्या मुखार आसा हांव सम्या तुज्या मुखार आसतना सम्या जेजो आमकां तूं पळयताय आमच्या काळजाच्या गुण येतानो आसले ती बगडां तुका कळीत आसा सम्या बगडा बापा आमी तुज्या लागीं ह्या वेळा उलोवंक तुजें नांव काडूंक आमचें सर्वस्व तुका दिवंक तयार आसा आनी अशें आसतना सम्या आमी सगळीं तुजी भुरगीं हांगा आसा आमी बोपमान तुज्या लागीं आसा आमी आमच्या काळजाचे गुण येता तुका आपयता सम्या सम्या आमकां पाव सम्या आमकां राख सम्या आमकां आपड सम्या आमकां नितळ कर सम्या आमकां बरें कर सम्या आमचे पिडाक गोण कर सम्या म्हजे गाय दोन काड म्हजे आसले तुका पसोवन काड म्हजे ते आसले ती जडाय काड उडय चड आनी चड वसन म्हाका आसा म्हाका वोवंक जायना म्हाका तांकाना जेजो म्हाका तांकाना जेजो कितें करचें म्हण कळीत ना जेजो थोडीं जाणां येवन म्हणा लागली आज म्हाका कितें करचें म्हणून म्हाका वाटच दिसना ह्या वेळार पात्रे पियोक वाटच दिसनातल्या वेळार कोणी सगळ्यांनी म्हाका सोडलें सगळ्यांनी म्हाका सोडनो म्हजे सांगता कोणूच ना ते हांव एकसुरो जाला म्हणून बघता आसतना तुवें ताका वेंगलें तुवें ताका आरयलें तुवें वर्त्या सश्टिकायन जियोंक ताका शिकयलें आज आमच्या पिडेन आमच्या कश्टान आमच्या दुखांत तूं आमकां आरय सम्या आमकां वेंग मार सम्या आमकां बरें कर सम्या आमचें थंय जावंक पुरो सम्या एका एक रितीचे बरेंपणो आमच्या घरांनी आसूंक पुरो ग्रेस्तकाय आमच्या घरांनी जायते तुवें दिला जावंक पुरो पूण काळजाच्या गुण येता सम्या म्हाका आणखी तशें जाल्यार बरेंपण बगाना म्हजें थंय कित्याक एक क्लास म्हजें थंय एक तसो उद्वेग एंग्जायटी फियर भे असलें वातावरण म्हजें थंय आसा मनशां कित्याक म्हाका अशें करतात कित्याक म्हाका हिणसितात कित्याक म्हजी कळकुळां करतात हांव ताच्या मुखार कित्याक इतलो उणें जाता म्हणलें बगप आमच्या काळजांत येता आसतना आमकां कळीत ना सम्या खंय धांवचें तूं आसाय आमकां घेवंक तूं आसाय सम्या आमकां आरोवंक आनी ह्या वेळार तूंच म्हजो आसरो म्हाका ना दुसरो आनी तुज्या सांगाता आसतना हांव जावन आसा तिसरो सदांच तुज्या मोगांत बरोवन म्हाका तूं दिताय तेच परतो आसरो Page 102, C14. Why, Samya, you are my refuge. You are my Savior, Jesus. So astro, dos काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितां तुझे रोपोळ्यांक करता सगळ्या संकटे तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांता सगळ्या आराधन करता सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितां तुझे रोपोळ्यांक सोदता सगळ्या संकटे तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सांगचो मेळ हांगा हांव आसा करुया आमचे हात वयर करुया मोगाचे राव सांगात जेजू सांगात हांगा वचो सोम्या हांगा हांव आसा
वय जेजू हांगा आसा व्हडले आमचे भुरगे हांगा आसात व्हरता ते भुरगे तुज्या लागीं आसात मागतात सम्या तुज्या लागीं आडोस मागतात आमकां बरें कर आमकां कोण कर आमकां पड आमचे सगळे फुडें पड तूं ओपन घे तो जेजू आमकां सांगता हांव आसतना भिवची गरज ना हांव तुमचो गवळी जावन आसा हांव तुज्या व्हरत्या मोगान बरयलो म्हज्या शेळयांक हांव सांबाळटा म्हणटा जेजू वय जेजू तूं आमचो गवळी जावन आसतना बऱ्या जोरावाक आमकां व्हरपा येताय नितळ प्रशांत उदकाक आमकां व्हरताय आनी पांचवो सोरो तो आमकां दिताय आयच्या दिसा सम्या मोगळा बापा आमी ह्या व्हरत्या सदाच्या मोगान हांगा जमल्या वेळार आमच्या थंय चड आनी चड बापान तुजो व्हरते खरी भक्ती आमी बगच्याक तुज्या पवित्रपण आमी आपणावच्याक आत्मीक तरा मळवळ जावच्याक आनी सदांच तुजे संगता जियोवच्याक जाय जाल्यार बरें पडो आमच्या थंय तूं हांडी So glory, Tomo so Tomo Jigupesoa, Tomo so Sabya Karzantao, Tugarada तुझे रूप पळोवन सोदता सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू Jesus, Hallelujah, Jesus, Hallelujah, Jesus, Hallelujah, Jesus, Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजून बळी उतरा म्हज्या आत्म्याच्या सक्तीन तुमी भरता आसतना तुमचे थंय कितें सुणें पूण म्हण तुमकां बक्षना कित्याक तो आत्मो हो तो सक्ती भरीत आत्मो तो आत्मो तुमकां सोडवण दिवचो आत्मो तो आत्मो म्हजो मासातार सम्यान दिलो आत्मा आमी घेवच्या थंय आसाव्या सम्यान आमच्या वतले ते विशेष आशिर्वादां त्याच आत्म्याची कृपा ताणें आमकां दिल्ली आसा त्या आत्म्याची जर आमच्या वयर ताणें वतिल्ली आसा सगळीं आमी उबी रावया मोगाचें न्हू सगळीं उबी रावन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवंक आमी आयची जावया दोनी आमचे हात उसोन धरया उक्ते दवरया आनी ह्या वेळार देवान करचे ते विचित्र कार्य जे वरत्या मोगान ताणें आमचे धडलो तो आत्मो पवित्र आत्मो
जायतें बरेंपण हाडूंक शकतालो. आमी असाध्य म्हणलें तो करूंक शकतालो. म्हजे भावन आनी भयणीनो, आज सकाळी एका भक्तिकान म्हजे कडेन म्हणली उतरां, फादर कोणाक असाध्य जावंक पुरो, पण आमच्या सोम्याक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. कित्याक जायत्या सादा भक्तांनी ताचे कडेन विनंती करता आसतना ताचें वर्तें तेणें ताका दिल्लें. आनी ती म्हणा लागली म्हजे कडेन, ऑगस्ट जुलैच्या 19 म्हजे मोबायल भायर पडिल्ले फादर, सप्टेंबरच्या 19 ते म्हाका अजाप म्हणल्यार बरी, ते परत तेच मोबायल त्याच स्थितीर त्या मनशान म्हाका घरा पावीत केल्लें जावन आसा. हे पळयत आसतना म्हज्या जिवनांत फादर हांवें देवाचो वर्तो मोग करच्या खातीर आज दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव जेजू कडेन मागता. ती म्हणा लागली दैविकाचो तेर्सा म्हणटा, पवित्र कळसाचो तेर्सा म्हणटा, आनी त्या सामोली रक्ताचो तेर्सा म्हणटा. हर एका घडये म्हजे थंय जेजूची सगत उपसाता, पिडांत आसता, थोडे बडी ताप येता म्हण बघता, थोडे बडी म्हजी सगत उणी जाली म्हण बघता, पूण जेजूचें नांव आपयता आसतना परत सक्तेन तो म्हाका भरता. आनी असली सगत दिवची जावन आसा पवित्र आत्म्यान. पवित्र आत्म्या ये ह्या म्हज्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान तुज्या गोपांत घे. पवित्र आत्म्या तुजी सर ह्या भुरग्या वयर देवय, चड आनी चड मापान हे भुरगे कृपेन बरोंक पवित्र आत्म्याची सकत ह्या वेळा आमचे वे देवा दी. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या आमचे येसू. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या आमचे. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या आमचे. Pour out your spirit, Lord. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या आमचे. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात, आत्म्या ये मोच्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशितां, आत्म्या ये हांव रागोन आसां, आत्म्या ये मंदिरात आमच्या मंदिरात, आत्म्या माझ्या जीवितात आमच्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशितां, आत्म्या ये हांव रागोन आसां. देवय तुझा वै सम्या देवय तुझा आत्मा देवय. Oh God, let the healing rain come down. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣದ ಅಭಿಷೇಕ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿರಿ. ಸಪ್ಲೈ ಕಾಪಾಡು ಸಮಯ. Touch them, Lord, at this very moment. Heal their sicknesses. Bless them wonderfully. Cleanse them from their sicknesses. All unwanted enemies to be relieved at this very moment. Oh, it is our आमचे. जेसू देवा तुझा आत्मा, देवा तुझा आत्मा, देवा तुझा आत्मा आमचे. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा आमचे. ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा आमचे. ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा आमचे. ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा आमचे. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, come down.
Let the Holy Spirit come down on this earth. Let the Holy Spirit in this place work miracle. Heal the blessed them, Lord, at this very moment. Let the Holy Spirit come down. Pour down your spirit. Let the healing rain come down. Let your abundant blessing come down. In Jesus, we are. सगळ्या आम्ही बेगल्या तर तुझे त्याचे आशीर्वाद दिवंक आशेता तेजेच्या आशीर्वादां बरोवंक आमी आयची जावया आनी ह्या वेळार जेजू वर्त्या मापान आमचे वयर वचचे आशीर्वाद आमी घेवया बाबीचे सक्रमेंत घाल तुज्या कस्टमरना सुगडास तूं आमकां सोडलाई चड आनी चड मापान तुजो मोग आमकां पावय केल्ले खातीर तुका आर्गां दिता भगवन पाद्रे पियो आमच्या संताच्या वर्त्या मानान आनी मोगान समले आमचेर तुजे वर्ते मोळ्याचे आनी काकूचे देश घाल सची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना pasot makapa Sejak kami bikin tuja Saksi si citi turpolwati Rine ponaso pervasudloy Franciscan spirita cieng sedang Kursa sokoro solon Pagimon Padre Pio Bapa Prakas Puri Krista Sakya Amci pasok Magbapa Sejak kami dikit tuja
पियो बापा प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सत्या आमचे पासो माग बापा सतत आमी देखीन तुझ्या Sampio ama pasot venati khar. Cristoच्या बसनागामी पावसाची गाठी हे भगवान सदा पाद्रे पियो सगळ्या तुझ्या चिणयान सदांच तुवें संपूर्ण काळजान आमच्या सुम्या जेस आनी ताच्या माये मरयेचो मोग करून सोडले आमच्या चिणयान ताचे कुशीक आमकां शिकय देवाच्या मोगा पासत करपा आमी मागता ह्या वेळार तुमचे ते सावां तुमी पाद्रे पियोच्या मनान आणि मोगान चिज मुखार उबारची मागे आमी आयच्या दिसा सर यो सणा पासत तांचे जिवन बऱ्या तरा मुंदासून व्हरोंक वायट सोयंक बली जायनासतना देवाचे विशिश्ट योजनात आमी हाती घेवच्या खातीर देवाच्या मोगान बरोवंक पयस गेली सगळीं युवा जाणां देवाक लागीं सरोंक आनी घरांत विधेय जायनासतना आवय बापायक उपराठून पयसुच्या वायट सवयांक वायट चालींक बली जाल्ल्या सगळ्या युवा जाणांक आमी पाद्री पियोच्या वर्त्या मोगान जेजू मुखार दवरया हीं भुरगीं अपुरबाय तरान देवाच्या कृपेची जावं दी मोगाची जावं दी आनी मोवाळाची आनी कलत्या काळजाची जावं दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी सर पिडेस्ता खातीर आमी मागया पिडेस्ताची बरी भलायकी जायती आशिल्लो संपाद्री पियो त्याच भलायकेंत तांकां बरोवन दी तेच जेजू कडेन मागिल्लें ताणें सगळें जेजू ताका दिल्लें त्या पिडेस्ता खातीर तो विनंती करून दी ए भोव मोगाळ सांता सर्गा तुज्या विणयणो आशेन तुजे मुखार आमची प्रार्थना दवरता आमची मागणी देवाच्या भोव पवित्र सद्रवजे दवर म्हूण तुजे कडेन परतून मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सामपियो चिला दिन आमी म्हणया सामपियो आम्हापासून विनंती कर सामपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो हांव बापाय कालतो जावन जियेल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो कश्टान वरान तिरासन सांबाळिल्ल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो फ्रांसिसाच्या पाटलाव दरा आम्हापासून विनंती कर सामपियो कापुचीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हापासून विनंती कर सामपियो सोमेच्या पाशवांच्या गायांनी नेटयलेल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो करिस्तदे भक्तीन भरलेल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो कुमसाच्या सक्रमिता मुखान बापाची काकूळ दाखयल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हापासून विनंती कर सामपियो मागण्यान तिरसान सांबाळिल्ल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो तुझ्या शांतीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो याजकांक आदास जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो आत्म्याचे बचाव खातीर वावुरल्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आम्हापासून विनंती कर सामपियो गरजेवंता तक्षण पावच्या आम्हापासून विनंती कर सामपियो तुका उलो मारत्यांच्या भरवशा आम्हापासून विनंती कर सामपियो आमा समेज त्यांच्या आदारा आम्हापासून विनंती कर सामपियो आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही फावो जावचे खातीर हे देवा तुझ्या सेवका सामपियो समर्पित चिणयेक आपणे दिवं विवेद करपे देण्याने भरलोय आणि भगवान फ्रांसिसाच्या शेतान क्रिस्त याजक जावन मागलोय त्याच्या मागण्या आणि पुण्यावर आमी आमकां पावो जाल्ल्या अभ्यासान तिरासणे रावन क्रिस्ता सक्सीदार जावन शियोव आमकां तुज्या कृपे देण्यानी बर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पांको आनी तुमची दया करो सर्वेस्पर तुमी सामपियोचे दवरलीत भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी पळादे करो आणि सर पद वेदाधीर बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो संगी वर्णी
वैभव गायता तुका हरीची वाकणटा महिमा सूर्यो समृद्ध डोंगर तू मोठ कुर्बी सागर आयल्याम बली भेटो टेपला तुझ्या बापा गळबाराच्या नाना बावडा संगी पडिता तुका राया संसाराच्या आयल्यावली भेटो टेपला तुझ्या बापा दरबाराच्या नाना बावडा संगी पडिता तुका राया मिसांचे ते सवाय हा बरे आसात लबल्या स्वरूप करांक आर्गामीस दितात मावीस रेगो आणि कुटुंब लबल्या स्वरूप करांक आर्गामीस दितात ट्रिजा लबल्या स्वरूप करांक आर्गामीस दितात जॉन आणि बेनेडिक्टा मस्करेनस लबल्या स्वरूप करांक आर्गामीस दितात डेरिक आणि ज्योती मोंतेरो प्रत्येकी हृदयपसत मीस दितात प्रेसिल्ला वॉस शेरेल कुटिनीची सर्जरी यशस्वी जावचे पसत आणि बऱ्या भलायकी पसत फातिमा आणि रॉबर्ट सेरावो बऱ्या भलायकेची हृदयपसत मीस दितात सॅन्ड्रा आणि रिचर्ड लोबो दुल्सीन आणि गिल्बर्ट मिरांदांच्या आत्म्या मीस दितात जेस्सी कस्तलिनो अल्बर्ट क्रास्ताच्या आत्म्या मीस दितात बेनेडिक्टा क्रास्ता गुटपान देवदेन जाल्ल्या सर आत्म्या मीस दितात जॉन मस्करेनस डेस्मन आणि सिल्वेस्टर सिक्वेरच्या आत्म्याक अंजलीन सिक्वेरा परगोंत आशिल्ल्या दुयेक बरी भलायकी मेळोवंक मेबल पिरेरा प्रत्येकी रेद पसत टायटस वॉस आणि कुटुंब आमच्या ते सहा पसत आम्ही सज्जा बलिदाना वेळारे आम्ही माख्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते मोगाच्या भाऊ भयणीनो सांत प्राद पियो हाच्या वार्षिक परबेक तयारी जावन संभ्रम पावसाचो बावटो आमी उबारलो आनी आज नव्यानाचो पयलो दीस प्राद पियो आमकां समेस्तांक प्रेरण आमी जाणाव त्या खातीर दैवीक खाकुळतीचो तो एक भळदीक हातेर म्हणलें ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता आनी प्रत्येक जावन हा जो पयलो दीस प्राद पियो सादो आनीक बळो तो मोवाळ्यान जिवच्याक आमकां सगळ्यांक आज आपोवणें दिता सादो आनीक बळो मोवाळ्यान जिवच्याक आमकां आपोवणें दिता ही चिंतना आमच्या मोतीन दवरून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक सांगता मेळयलें आमी फाटल्या आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी दारूण जाल्याव आमी कठीण जाल्याव आमच्या उतरां मरिफात दिसपट्ट्या साली मरिफात जायत्यांक आमी दुखयलां ह्या आमच्या उणेपणाचें पातकांचें बक्षणें मागया आनी हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां तयार करया आमी पातकी म्हूण वळखून सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध या पसूत भगवन सदां संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराची विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन So
आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोमियाची सुक्रिस्ता पापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप करताय आमची कापूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी मारून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोव्या. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनुष्यकुळाक उबारून तुझ्या पुताक भुमीतावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचें वळवळें आनी इणपण भोगचें म्हणून अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. वो गोठ वळखून तुजो अपरिमीत मोग आमी वाखणता आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू तें दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताचे सांगता तुजें सस्नीक सूख बगूंक उबार वर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्न. सांब पावलून कोरिंदरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सर दनया प्रास वर्तें देणें जोडूंक तुमी अतूर जाया. सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूताच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजें तें मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी किणकिणतेल्या ताळ्या बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वसाचो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजें तें मोग ना जाय जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजे आस्त बदीकस दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजें तें मोग ना जाय जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हांकारान बोराना, मोग मर्यादे बीन चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना, प्रवाद्याचे उलोवणें आखेर जातलें, विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातलें, जाणवायची देणी नापयस जातली, कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. पूर्ण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नास जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो, भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्या बरी चिंतलो. आतां जाणतो जाताच भुरग्यापणाच्यो सर संगती हांवें सोडून सोडल्यात. आतां म्हाका आर्सांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्या. आतां थोडे थोडे मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो. तशें आसता भावार्थ, बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात, पूण तांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. देवाचें उतर. देवाचे वड उपकार.
केदीक विसरनाये आयक मुझे परचे मुझे शिकोण चीक दिवन आयक हांव कितें सांगता ताका कान दी वपारांनी मुझे तोंड हांव उगडटा पुर्विले घुट हातां तुमकां उगडाप करता देवान कितें केलां तें केदीक विसरनाये तांचे मदें संवाद जाता देवाक ती सोदून पडली बोगसाणें मागून ताचें दर्शन जोडूंक ती आशिल्ली सर्वेस परस आमचें काडप अत्युन्नत देव आमचें तार अशें म्हूण उगडासाक हाडटली देवान कितें केलां तें केदीक विसरनाये तरी आपले वडका कुळतीन तांचे पातांक ताणें बक्षिले आनी तांची देसवाड ताणें केली ना आपलो क्रोध ताचेर चडनाशे ताचो रोग ताणें परतून दामून धरलो देवान कितें केलां तें केदीक विसरनाये देवान कितें केलां तें केदीक विसरनाये उभी रावया आणि मिस्टर सौदकर आमी गावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देवान संवसार सोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्थ महिमा तुका येसुम्या. येया म्हजे ससी सुमेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशो दितलो. म्हजें झूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळज आसो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें झूं वावूंक सुलाब म्हजें वजें हाळू. देवाची उतर हे कोणी तुका क्रिस्ता. भाग्यवंतू मादर तेरेसा तिच्या जिणेच्या चरित्राच्या बुकांत कलकत्तांत तिणें तिचें मिसांव सुरू करता आसतना त्या वेळार तिका जाल्लो एक अनुभव एक गणित त्या बुकांत अशें विवर्सिता. कलकत्तांत ट्रॅम्प म्हणलें मार्गा वयर वेचे एक ट्रेना बरी मार्गार रेलाचे पाटे आनी बसां त्या भाशेन वेची ताका ट्रॅम्प म्हणटात. आनी तातूंय मदर तेरेसा आनी तिच्या भयणींनी सेकंड क्लास तिकेट काडून घेवन वेचें. एक दीस मदर तेरेसा तिच्या भयणी संगे ह्या ट्रॅम्पाचेर
पयण करता आसतना एकलो भिकारी धांवन आयलो तिचे आनीक एक सवाल विचारूंक लागलो, तूं मदर तेरेजागी म्हण. मदर तेरेजान म्हळें, वय हांव आनी तेन्ना तो भिकारी म्हणालो, मदर तुवें कलकत्तांत करची सेवा हांवें आयकल्या, पूण कोण गी म्हण हांवें येदोळ दोळ्यांनी पळोवंक ना, आज हांवें पळयलें. म्हाका एक वर्ती आशा आसा तुज्या मिसावांत म्हाकाय वांटेली जाय म्हूण. त्या खातीर आज तुजी टिकेट हांव काडयेत गी म्हूण. मदर तेरेजान त्या भिकाऱ्याक एक पड पळयलें आनी आपणा इतल्याक ते चिंतूंक पडली गई. जर तर आज टिकेट काडची नाका, कित्याक ह्या मनशाक पळयल्यार टिकेट काडची नाका म्हूण सांगल्यार तो खंतीन बेजारांत निरासपणांत फाटीं वेतलो. जायत टिकेट काड म्हूण सांगल्यार आज राती पाप वाका जेवणाक कांय पण उरत गी, तिका एक सवाल दुसूंक लागली. आनी उपरांत तिणें एक निर्धार केलो, जर तर हांवें तूं टिकेट काड नाका म्हूण सांगल्यार ताची खंत, ताची बेजाराय, ताची निराशा ती खंडीत म्हाका पळोवंक जावची ना. त्या खातीर कितेंय जावं ती भिकाऱ्या लागीं म्हणाली, जायत तुजी खुशी, तूं टिकेट काड. ताणें ताची पोती एक पिणकर पोती उस्तिली गई आनी उस्तून ताका त्या वेळाचे 10 पयशे मेळ्ळे. आनी 10 पयशांनी ताणें मदराची टिकेट काडली. टिकेट काडून मदराच्या हातांत दिता आसतना त्या भिकाऱ्याच्या मुखामळार आसचो तो संतोश वा समाधान, एका तराची तृप्ती, ती मदर त्या बुकांत बरोवन सांगता की विवर्सूंक असाध्य. तसलो संतोश तृप्ती ह्या भिकाऱ्याच्या मुखामळार हांवें पळयलो त्या दिसा त्या बुकांत ती बरयता. जॉन मारिया वियानी जेसीच्या याजकांचो पात्रोन. ताका वोट जालें नास. आर्स म्हणल्यार एका ल्हानशा हळ्ळेच्या ल्हानशा इगर्जेक विगार जावन धाडलो. आनी तेन्ना विगार जेरालान ताका सांगलें गे, हांगासर लोकांचो भावार्थ शेळेला, तांच्या काळजांत मोग ना. त्या खातीर हांगासर अशा लोकांच्या काळजांत तुवें मोग पेटोवंक जाय म्हूण. आनी उपरांत त्या आर्श शारांत ती हळ्ळी आसली शार जावन बदल्लें. कितें जालें आमी जाणव. दिसाची 14 तावन 18 वरां पर्यंत कुमसारींत बसोवन ताचे ससी आयल्या त्या फातक्यांक देवाची काकूळट दिवचें विशेश मिसांव वावर ताणें केलो. देवान ताका फातक्यांची काळजां पळोवचें एक धेणें दिलें. सांगनांतलीं फातकां ती उगडास कशें हें धेणें ताका फोव केलें. आनी ह्या बराबर 14 तावन 18 वरां कुमसारींत बसोवन ताचे ससी आयल्या हर एका फातक्याक ताणें देवाची काकूळट कितें ती ताणें दाखोवन दिली. आज ही घडीत हांव कित्याक उगडास करतां. आज सांत पाद्र पियो सादो आनीक बळो आमकां सगळ्यांक मोवाळायेन जियोवंक आपोवणें दिता म्हणलो तो संदेश आज आमी घेवंक आसा. तो सादो आनीक बळो आमकां मोवाळायेन जियोवंक आपोवणें दिता म्हूण सांगल्यार ही मोवाळाय आपसेंच म्हज्या काळजांत येना. एक सांगणी तुमी आयकल्या जावं पुरो, उज्या लागीं रावल्यार मात्र उज्याची ऊब तुका कळटा लागता ती तुका, नाजाल्यार उजो कितें तें कळीत जायना. तुज्या काळजांत देवाचो मोग आसा जाल्यार मात्र तो मोग तुवें हेरांक दिवंक जाता. देवाची काकूळटेची गुंडाट तुवें केन्ना अनुभव केली तेन्ना ती काकूळट हेरांक दिवंक जाता. पाद्र पियो ह्या संसल्या सेगुणांनी बरयलो. ताच्या वर्दी उपरांत याजाकी सेवा ताणें सुरवात करता आसतना देवान ताका याजाकी बेसाच्या उंचल्या सेगुणांनी नेटयलो मात्र न्ही, ताका पवित्र केलो. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार ताका माखलो म्हूण सांगयत. आनी हे उंचले सेगूण कितें जावन आसलें, ताचे उंचले सेगूण जावन आसले फातक्यांक वळखोवचीं,
देवाची खाकूळ तूं तांकां दिवची पेडेस्तांक गूण करचें तांचे खातीर मागचें विशेश प्राजीत करून देवाचो मोग हर एकल्याच्या काळजांत घालचो आनी ह्या खातीर फादर पियो कितलो देवाच्या मोगान भरिल्लो म्हळ्यार आमी जाणो ताचें भाग्यवंतपणून ताच्या सुरविल्ल्या दिसांनीच अशें दिसून आयलें की ताचे ससी कुमसाराक आयिल्लो मनीस तो न्हयच देवाची खाकूळ तूं मात्र घेतालो बगार फादर पियो ताचे भाग्यवंतपणाची ऊब घेवन तो फाटीं वेतालो गे भाग्यवंतपणाची ऊब घेवन तो फाटीं वेतालो म्हूण सांगल्यार फादर पियोचें जिवीत त्या भाशेन आसलें ताच्या काळजांत देवाचो मोग आनी त्या मोगाची ऊब इतली आसली की ताचे ससी आयिल्ल्या हर एका त्या फातक्याक जावं पिडेस्ताक जावं न्हयच ताका देवाची खाकूळ तूं बगार ताच्या भाग्यवंतपणाची ऊब दिवन त्या मनशाक पवित्र करून तो धाडटालो देवान ताका विशेश ध्यानांनी भरिल्लें आमी जाणाव 1918 इसवेच्या सप्टेंबराच्या 20 तारखेर ताच्या कुडीचेर सोम्याचे 5 घायेचे गुर्त आनी ह्या मरिफात ताची विशेष दूख ताणें मोगान स्विकार केली आनी उपरांतल्या सगळ्या ताच्या जिवितांत ह्या सोम्याच्या 5 घायां मरिफात ते घाय ताच्या जिवितांत आनी त्या घायेच्या दुखी मरिफात ताणें कितें केलें आपणाकच तो पवित्रपणान भरोवन आयलो मात्र न्ही त्या पवित्रपणाचो वांटो हेरांक दिवन तांकांय पवित्रपणाच्या वाटेक ताणें आपोवणें दिलें त्या खातीर फादर पियोक खुमसारींत बसचें आनी देवाची खाकूळ वांटची म्हूण सांगल्यार एक भोवस आपुरबायेचें वा मोगाचें काम ताचें जावंक पावलें त्या खातीर हाच्या सुवार्थेंत जेजू आमचे लागीं कितें उलोवंक सांगता एक आपुरबायेचें आपोवणें आमकां सगळ्यांक दिता तुमी म्हजे ससी येया म्हणटा तो कोण तुमी कश्टतली वजन वयतली तुमी म्हजे ससी येया हांव तुमकां विशेव दितां कित्याक जेजूच्या काळजांत आमकां सगळ्यांक जागो आसा वांटो आसा ताचें काळीज आमकां सगळ्यांक समजोवंक शकचें तसलें तें विशाल आनी ह्या काळजांत देवाचो विशेश मोग त्या खातीर तुमी म्हजी ससी येया हांव तुमकां विशेव दितां हांव बोळ्या आनीक खालत्या काळजाचो त्या खातीर आमकां मोगाचें मागणें जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणलें तें सदांय मागणें करता हांव तेच आमी करता आनी ह्या बराबर जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज जायचें जेजूच्या काळजा सारकें जावचें म्हूण सांगल्यार फादर पियोन तेंच मागल्लें ताचें काळीज जेजूच्या काळजा सारकें जाल्लें जॉन मारी वियानीन तेंच मागल्लें आनी ताचें काळीज जेजूच्या काळजा सारकें जाल्लें मदर तेरेझानी मागल्लें तेंच त्या खातीर दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करच्याक तांची सेवा करच्याक जेजूच्या काळजांत आसलो तो उंचलो गूण तिच्या काळजांत आयलो आनी ह्या बराबर ती सेवा करूंक लागली खंडीत जावन आज ह्या पयल्या दिसा नोवेनाच्या दिसा फादर पियो सादो आनीक बोवळो मोवाळेन आमकां जियोंक आपोवणें दिता म्हळ्यार मोवाळाय ती कसली फकत उतरांची मोवाळाय पावता गी ना ताका पुरक जावन आमच्या करण्याची म्हज्या जिविताची मोवाळाय गरज आसा जर तर फादर पियोक आनी एक फ्रांसीस आसिसी म्हूण सांगून एक नांव पडलें जाल्यार ताच्या उतरान मात्र न्ही ताच्या करण्यांनी सयत देवाची खाकूळ तूं दिवचें भळादीक हातेर तो जालो आनी ह्या खातीर देवाचें हातेर तो जाल्ल्या ताका आनी एक फ्रांसीस म्हणलें नांव पडलें कित्याक मोवाळायेन तो जियेलो आनी मोवाळाय हेरांक उदार मापान वांटूंक तो शकलो तर आज आमकां समेस्त भक्तिकांक जेजून सांगचें इतलेंच म्हजें आपोवणें सदांच तुमकां आसा ह्या आपोवण्याक फाळो दिवन तुमी म्हजे ससी येशात आनी तेन्ना म्हज्या काळजाचे हुंसले सेगूण ते हांव तुमचे करून दितां तेन्ना तुमी तुमचे ससी येवच्या हर एकल्याक समजून काळून घेवंक शकतल्यात तुमचे ससी येवच्या हर एकल्याची दुखां पुसूंक तुमी शकतल्यात आनी तुमचे ससी येवतेल्यांक मोगाचो हात दिवंक तुमी मुखार सरतल्यात तर आज आमकां सुमेस्तांक हे आमचे भाग्यवंतू जेजूतावन प्रेरीत जाल्ले आमकांय मोवाळ्याची मनशां जावन परिवर्तीत करूं
आनी अशें जेजूची मोवाळाय स्विकार केल्ली आमी मोगाची जावया आनी ह्या खातीर जेजू आमकां सुमेस्तांक आशिर्वादीत करूं. आमी उबी रावया, आमची प्रार्थना करूंक मुखार सरया. सर्गीचो बाप सर्व दयाळ आनी मोगाळ ताच्या भुरग्यांक तो सदांच आयकता. आज आमी आख्या पवित्र सभे खातीर सर्व भक्तिकां खातीर आमच्या समाजा खातीर आनी आमच्या गरजां खातीर आमची प्रार्थना देवा समोर दवरया. हांव बळो आनी कलत्या काळजाचो मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूची पवित्र सभा सोलोन व्हरूंक तुज्या काळजा सारके गवळी आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. तुवें तांच्या आदीन तुज्या शेळ्यांक आमकां आत्मीक सराव दिल्ल्यान तांणी कांय शेळेपण दाखयनासता उर्बेन वावरूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांकां बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. मनशाचो गर्व ताका सगळा घालता, पूण कलत्या काळजाच्या मनशांक मान मेळटा. मोगाळ बापा मागता हांव राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यां खातीर तशेंच व्हड पदवेर हुद्देर आनी अधिकार आसलेल्या खातीर तांकां तांची पदवी तुजे हातून आयल्या म्हणली समजणी तांकां दी. देशांच्या आनी लोकांच्या दुबळ्या धाकट्यांच्या उदरगती खातीर वावुरचें बळें आनी खालतें काळीज तांचे भितर रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. अबले सम्याची शरणदर्शी बापा समर्पित हांव आमची कुटुंबां ती पवित्र दयाळयाची मोवाळ्याची मंदिरां कर म्हूण आमी मागता आसतना आमच्या भुरग्यांक मारेकार पिड्यांतले आनी कोट्यांच्या हातांत तें राख. युवकांनी तशें भुरग्यांनी कुटुंबां सांगाता मागोवंक वडिलांक समजोवंक आनी मान दिवंक समजण दी. मोरी असो कलतेपणाचो शेगवण कुटुंबां थंय वाडोवन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. कलत्या मनशांच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. समर्पित हांव सर गरव्यांक, हंकार्यांक, पातक्यांक, संवसाराचें समाधान विबाड करतल्यांक एक कलतें बळें काळीज तांचे भितर रस म्हूण म्हणटा आसतना मारेकार, कॅन्सर तशें कोरोना पिडेक वळख जाल्ल्यांक तुजे दैवीक स्पर्शान तांच्या कुडीक आनी आत्म्याक नवो जीव दिवन मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. देवाच्या बळवंत आताकाल तुमकांच तुमी कलती करा. बापा एकोणिस्ता मेजाबावरी आदार आसतली आमी तुजी फर्जा तुज्या पुता जेजूचें उतर आयकून आनी ताचें मांस आनी रगत सेवन पाद्रे पियेबरी सादी बळी आनी मोवाळ्याची जिणी जियोवंक तुज्या पुताची कृपा दी म्हूण मागता हांव. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. आमच्या लागीं मागूंक सांगला आमी जावन मागता म्हूण बसयला तांचो उगलास काडया. हांगासर आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांच्या काळजाचे अथरेगी सोम्या समोर दवरया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी उसारलेली ही प्रार्थना तूं दायीन स्विकार कर. ह्या प्रार्थना बराबर आमकां सुमेस्तांक दयाळाची आनी मोगाची मनशां जावन परिवर्तीत कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर मोन आमी दये परता तुझी मुखार येता सर्व समर्पिता तुझी मुखार येता सर्व समर्पिता
स्वीकार कर मोन दाहीद येत परता पण ओ बापा आमची काळी मोगाची आन ओ बापा आमची काळी मोगाची नितळ मनान आमी तुका ती अर्पुची बापा काळी आमची तुका भेटोवन दिता मोगान तूं आज स्वीकार कर म्हूण आमी दयेक परता मोगान तूं आज स्वीकार कर म्हूण आमी दयेक परता भाऊ भयणीनो आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमचे एकला पवित्रेच्या दबाव सरीसपोर्त मानून घेऊ. बापा तुझ्या सेवका भाग्यवन पियोच्या उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचे. हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून पावो. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुझ्या भक्ता सोवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकूट. तुज्या भक्ता पियोच्या जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागणेच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या कृपेच्या मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणींतें एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे साक्षीदारी जावन ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. Povi, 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 darbarazo सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच. ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच, ओन सर्गी तुकाच.
बापा खरोच तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कोड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सुसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडत सोगोट परगटोया सुमिया जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या आम्ही कथेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवंत बापा पिटर पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जेवणपणाचो बरवो सुदारून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत घरी तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक पावक आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता ओंकार मेरे देवाचे मागीर सांगाती भगेम देवदूताणें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असेजो सम फ्रांसीस संपादपियो सम आंटनी आनी सम क्लारा बरोबर सश्टांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजे मायमगांव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना जेजून आमकां मागूंक शिकयल्या बरी सर्गींच्या बापाक आमचे बापा म्हूण सांगता उलो मारया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली अवघडांतली अनवरांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितां सवस्काय संतोषम कांदी सर्गींचें भाग आनी आमचे सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचें बरवशान अत्र एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुळतीं सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमल्ल्या ह्या भावा भयणीच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. माय मोगाचो गुर्त जावं एकामेका शांती मागजिया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराची पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया वो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमकां सगळ्यांक मोगाचें आपोवणें दिल्लो खालत्या काळजाचो ही देवाची शेळी. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें लाभल्ली आमी सुमेस्त सुभागी. सम्या तुवें म्हजें घेवन शिंतपाक म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू हांव तुका कळसांत्या घेता. संतोषान तुजे मासरग सेवता. तुजे थंय जेजू म्हाजो एक जाता. तुजेर सोम्या पातेर हांव रावता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कोऱ्या टाळ्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां रीतत रेखता. तुका सेम तो वाता लालयता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कोऱ्या टाळ्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां रीतत रेखता. तुका सेम तो वाता लालयता. तुवें मोडो मोडून दिलो ह्या काळा म्हणून तुकाच भेटयलो. आत्म्याचे काळजा मुंड्यान तूं आयलो. कुशे कुर्सार मोरूंक तयार जालो. जेजू ये तूं काळजान बिडार कोऱ्या टाळ्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां रीतत रेखता. तुका सेम तो वाता लालयता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कोऱ्या टाळ्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां रीतत रेखता. तुका सेम तो
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सस्नीक जिविताच्या काळांत तुवें आमकां दोशी केल्याय. सान पियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाऊ भयणीच्या सेवेंत जिवन सारूंक कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पाद्र बियोच्या सर भक्तिकांनो, तुमकां सुमेस्तांक देव बरी सांजो मागता. आज जैतवन बागेन कुर्साचें फेस्त करता आसतना ह्या फेस्ताचे शुभाशय तुमकां पाठयता. आज आमी देवाक अर्गां स्तुती पावूं. जेजू क्रिस्ताक धाडून कुर्साचे मोरान मोरन पुना जिवन जावन आमची बाचाव केल्या आनी आमच्या खातीर ह्या आधुनीक संवसारार आमचे खातीर मागोवंक आधुनीक संवसाराचो सांत पाद्र पियोक फावो केला. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, लोकां मोगाळ सांत क्रिस्ताचो आरसो जाल्ल्या सान फ्रांसिसचो पूत काकुळतेचे हातेर आनी तशेंच आधुनीक संवसाराचो सांतां पैकी व्हरतो सांत बोक्सानाचो हिरो म्हूण नांव वाडलेलो हो पाद्र पियोचें फेस्त आमी आचरण करूंक आयच्या दिसा आमी 9 दिसाचें नोवेन आमी प्रारंभ केला. बावटो भोंवन आमी तें एक उगाम आमी केला आनी ह्या आत्मीक कार्याक आमी आपोवन दिल्ल्या वेळार आमचो मोगाळ बाप बेंजामीन पिंटो पुर्वा फिर्गेचो विगार ताणें कुशेन ओपून आज हांगासर येवन ती एक दैवीक विधी ताणें सोलो व्हरून सांपियेचो बावटो बेंजार करून उबारन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागोवन कशें आमी जेजू क्रिस्ताचें काकुळतेचें मोगाचें मोवाळ रुपणें आमी जावयेत. सांपियो, मदर तेरेजा आनी आर्ससो जुवांव मेरी वियानी जाल्ल्या परी. मोगाळ फादर बेंजामीन पिंटो हांगासर आसल्या आमच्या ह्या सांतान फ्रायच्या सौ फ्रात भावीच्या नांवी हांगासर जमलेल्या आमच्या पाद्र पियोच्या सौ भक्तिकाच्या नांवी आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दाराळ आशिर्वादां तुमचे वयर मागता. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ह्या दिसाचो प्रत्येक आशिर्वाद घेवच्याक आमची तकली बागोवया. सर्वेस्पोरो आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पोर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर्व पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता. देवाची उपकार.
Pagyawasan Padre Pio, Pagyawan Kursaचे गुवे निवारक देवा आमच्या आधी स्मरण नाही बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.